भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. इसाया प्रवद पुस्तकान 28:18 सकाळच्या वेळार उतार अशें म्हणटा. मगाच्यान देसायचो जावं दी जण एकल्यांचो आशिर्वाद असो भेसव असो आनी कृपेचो. कित्याक आयचो दीस चलोवंक आमकां त्या देवाचो आदार जायचे आनी तो देव आमकां चलोवन व्हरतास. कित्याक आमचे हर एकल्याचें नांव ताच्या हाताच्या तळटाचेर ताणें कांतयलेलें आसा. मात्र सांडल्यार कोणें त्यो सांडिनासतना आमकां वेंगेन घेवचो आमचो मोगाळ बाप तो जावन आसा. त्या खातीर ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या खातीर ह्या संवसारांत धाडले. कित्याक इसाया प्रवद पुस्तक 4:4-5 अशें म्हणटा की सुमार जायते दीस ताणें उतार आयकून आयकून आयकते आसा. आमची उणेपण ताणें ताचेर घेतलें. आमची अस्कतकाय ताणें ताचेर घेतला. आमचे सगळे पिडाशिरा ताणें व्हांवयला आनी आमकां ताणें सोडयला. तर म्हज्या मोगाचें आमची काळजां ताच्या मोगान लासूंक जाय. त्या किर्तनांत 28:4-8 अशें म्हणटा की साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो न्हय गी. सर्वेस्पर कितलो बरो न्हय गी. हे पुटी साक्या ताच्या मोगा. त्या खातीर आज आमकां उतार अशें म्हणटा की इसाया प्रवद पुस्तकां 28:18 अशें म्हणटा की पूण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. तर म्हज्या मोगाचें तो दयाळ तो काकुळटार तो विस्वासी देव पक्षपाती न्हयच न्हय. देव पक्षपाती न्हय. देव मोगाळ देव दयाळ देव काकुळटार. जॉन 3:16 म्हणटा की जुवा प्रमाणे शिकवता 23:16 अशें म्हणटा की बापान आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक हे संवसारांत धाडलो जण एकल्यान बाचावी जायचे म्हणून. तुमचे कश्ट दूख इराय बेसरे असले सुटका प्राप्त जायचे म्हणून बापान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडलो. त्या खातीर एक टेस्टमनी दिवन हांव आयच्या सकाळीच्या मागणे आराम करूंक आशेता. मोगाचें 19 इयर्सच्या भुरग्याक डॉक्टरां म्हणलें कॅन्सर म्हणून. आनी सगळे कुटाम आसलो आवपेक भुरगो आनी सगळे कुटाम भिरांतीन बुडले.
असलो एक भुरगो शिक्षांत बारी हुशार, जाणवाय ती बारी सातुरायचो तो, आनी बरो भुरगो. तशें म्हणलें न्ही की कुटामच बरें म्हण येते, तसल्या परिस्थितींत आसले कुटाम. कित्याक म्हळ्यार ताच्या त्या भुरग्याच्या बापायच्या भावान म्हाका टेस्टिमनी दिल्ली. हांव ही टेस्टिमनी तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. आनी सगळे कुटाम एक मनशात असले, सगळ्या शेजाऱ्यांक सांगता, कुटुंबाक सांगता, अनुभव ते सांगताय, ही कुटाम एक मनशात असले कुटाम. असल्या परिस्थितींत कळलें की ह्या भुरग्याक कॅन्सर म्हणून, आनी सगळी तेदोसपूर जाली. एक सवाल अशें उदेले, कित्याक देवान अशें केलें? जाताच कित्याक म्हळ्यार सगळ्यांक मानताली मनशां, बरी मनशां ना, सोरो ना त्या कुटुंबांत, झगडे झूज ना, कोर्ट केस ना, कितेंच ना, कितेंच ना. सदांच्या मागण्या आसा, आयत्या रेगुलरली मिसां येतात ती. असले भक्तीपणाच्या कुटुंबांत असले कर घेता आसतना एक सिंपल सवाल, कित्याक देवान अशें केलें? तशेंच म्हज्या मोगाचें सगळ्यांचो बावार्थ एक फावटी हालोवंक लागलो. सगळ्यांचो बावार्थ, सगळी धेदस्पर्श जाली, सगळी कांवचेली, भिरांतीन बुडली. आनी कितें करचें कांयच कळोंक ना, कांयच कळोंक ना. सदां मागणें आयकता ती आमचे, सकाळीचे मागणें दनपार 4 जाण आयकता सगळी. कांयच करूं ना. वखद सुरू जालें, ट्रिटमेंट सुरू जालें, डॉक्टराक मेळ्ळी ती ट्रिटमेंट सुरू जाली. कोणाचे तेंच्या मुखार हांसोनात आनी भितर तर कांवचें न्ही. ह्यो मागणें तेमची सकत नातल्या बरी, देव ना म्हणल्या बरी, ते कसपटी तांचो बावार्थ हालोवन सकयल पडली. तांच्या घरांत एक 82 इयर्साची एक उत्तर प्रायेची भयण आसली. ती म्हणा लागली एक दीस, पयले डॉक्टराची ट्रिटमेंट परत तयार कर, डॉक्टर सगळे रिपोर्ट घेवन येवंक आनी सगळे ददस्पोर जावन तकले हात धरून बसल्या वेळार ती म्हणा, कित्याक भियेतात? देव आमच्या पक्षान ना गी, देव दयाळाचो न्हय गी, देव काकूदार न्हय गी, देव विश्वासी न्हय गी, देवान कोणाक सोडला? मोगासो लाजरस जेसो इश्ट मरण पावलोची सुद्दां वचूना. लाजरसाची चूक केली की ना. 4 दीस उपरांत जेजू गेला जाल्यार आज खरेंच म्हज्या नातवाक जेजू आपडटलो, मात्र न्हय ह्या पिडेंतल्यान साल्वार करतलो. आयिल्ले कश्टाच्यान की आज ते कश्ट घेवन जेजू सुटकला भितर तो जेजू वर्तो जावन आसा, वर्तो जावन आसा. कित्याक आमी खंत काडीचे, कित्याक आमी बेसारे भोगूंक जाय, कित्याक ह्या उतर प्रायचेर म्हाका देवाचें उतर स्पर्श जाला. ते उतरांत इतलो म्हजो बावार्थ घट आसा की म्हजो नातू बरो जातलो, ह्या 100% सांगता. कित्याक म्हजो जेजू जिवंत आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू, ट्रिटमेंट सुरू करच्या पयले त्या हॉस्पिटल सोडले, ती बँगलोर गेली बऱ्या हॉस्पिटलां. थंय सगळे ट्रिटमेंट सुरू केले, सगळे टेस्ट सुरू केले. टेस्टान डॉक्टर म्हणा लागली, तितलो भियोंची कांयच परिस्थिती ना, भुरगो ऑलरायट आसा, जस्ट कॅन्सर ताका त्या भितर एंटर जाला, मात्र तें वरी करची गरज ना. म्हज्या मोगाचें न्हू, किमो सुरू केले आनी हे कुटाम म्हणटा की 4 म्हयन्यान म्हजो भुरगो ऑलरायट जालो, उबे रावलो. सगळे आमच्या मुखामळार खंत जेजून सगळी नापयस केली. आमची मुखामळां त्या समयान परजळेशे केले. पळया कितें हें म्हणटा म्हळ्यार देव कोणा द्वारी तुमचे उलोवंक शकता. 82 इयर्सची भयण एकच पोटी तरणाटी जाली, उबे रावली आनी म्हणा लागली, कित्याक तुमी भियेता? पेद्रू पवित्र आत्मा भरोवन ज्या दिसा फेंतकोस्ताच्या दिसा उबे रावलो आनी म्हणा लागलो की पळया जेजू जेजू एकलो सर्वंदार. पळया पळया इतलें सगळें भरल्ल्या कुटुंबाचो भावार्थ एक 82 इयर्स एका उतर प्रायच्या भयणी द्वारी सगळ्यांचो भावार्थ घट जालो. परतून ती मागण्या जॉयन जाले, परतून तेणें मागणें सुरू केलें, बायबल घरा घरा वाचूंक सुरू केलें. ह्या तरणाट्या खातीर सगळो बायबल तेणें वाचूंक सुरू केलो. तांणी एक डिसायड केलें की आमी सदां न्हीद एकलो साम 1, साम 2, साम 3, साम 4 सगळ्या बायबल वाचया. म्हज्या मोगाचें न्हू, साम 107 वर्स 20 अशें म्हणटा की आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. आपल्या उतरा द्वारी सगळ्या कुटाम बाच्यावच्या तरणीर आयले, मात्र न्ही एक स्ट्रॉंग फेथ तांच्या जिवितान उडास दवरा. कावचे न्ही भिरांत
अस्कत काय असमाधान आमच्या जिवितांत सदांच येवन आसा. त्या खातीर उतार म्हणटा की इसाया प्रवक्त्या पुस्तकांत 22:30-18 अशें म्हणटा की पूण सर्वीस पोर तुमकां दाय तुका वाट पळोवन आसा. कश्ट आयले म्हणून अरे देवान कित्याक म्हज्या जिवितांत शिकला म्हणनाका. वाट पळयतलो जेजू सदांच तुज्या मुखार आसा. आमचे कस म्हज्या मोगाचे न्हू कित्याक म्हाका हे समस्या येयले, कित्याक म्हाका कश्ट आयले म्हज्या मोगाचे न्हू. प्रत्येक गेल्या त्या वर्सा म्हाका हार्ट अटॅक आयल्या वेळा म्हज्या जिवितांत पयलें अशें क्वेश्चन आयले. दुसऱ्या दिसा देवसरा इडे दिनासतना म्हणलें की ना कितें जालां देव म्हज्या पक्षान आसा. कित्याक आज ह्या हार्ट अटॅकांतल्यान म्हज्या देवान म्हाका राखला जाल्यार सगळें जिवीत चलोवन व्हरूंक ताका कळीत आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू रात आनी दीस हार्ट अटॅक जाल्यार पयल्याचे चड आज हांव वावर करता आसा. सकाळचे मागणे खंय गेले हांव चुकयना युट्यूबार घालूंक लायव्ह खंय गेला थंय तर आमी दिता. ताच्या मागीर आमी रितीरो दिता आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू रात आनी दीस म्हणल्यार बरी सुम्याचे सेवेंत मग्न जावन आसा. कित्याक आयिल्ले इम्पॉर्टंट न्ही आयिल्ल्यात हांव निवारचो आमचो सोमी वर्तो जावन आसा. परतूर म्हणटा कश्ट लॉन रीण इराराय बेसराय हस्कत आयिल्ले इम्पॉर्टंट न्ही. ह्या जेजून सगळें ताणें ताचेर घेतला. पळया हे जेजून सगळें ताणें ताचेर घेतला. आयिल्ल्या समस्या थावन सुटका सडवण बाचावी तो एकलो दिवंक शकता. त्या खातीर आज ह्या कुर्साचे नदर लावन आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमी मागया सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या सोमाराच्या दिसा ह्या भाग्यवान कुर्साचेर तुझ्या भाग्यवान कुर्साचेर हांव नदर लायता हांव नदर लायता म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या सोडवंदरा म्हज्या जीवदातारा म्हज्या जिविताचे जरी आयचो दीस तुवें म्हाका चलोवन व्हरयचें. आमच्या जिवितान येवची सगळ्यो अडकळ्यो आमच्या जिवितान येवची सगळ्यो अडचण्यो आमच्या जिवितान येवचे सगळे खंत बेजाराय आमच्या जिवितान येवचे सगळे होण्यापण जेजू तुझ्या नावान हुकम घाल त्या वेळार जेजू नासरताच्या नावान जेजू सडवंदराच्या नावान म्हज्या रस्ते आळसाय बेसराय असमाधान अडकळ्यो पिडा डायलिसिस केमोथेरपी हे सगळे ह्या वेळार म्हाका सण सोदे सोम्या जेजूच्या नावान हांवें हाता गेल्ली सरकमा आशीर्वादी जावं दे आशीर्वादी जावं दे नासरत जेजू क्रिस्ताच्या नावान आमची भुरगीं आशीर्वादी जावं दे आमची भुरगीं आशीर्वादी जावं दे हे काल्वारीचे रगत आमच्या भुरग्यांचेर वळण दे जेजू हांव तुजेर पाती येता हांव सत मानता तूं म्हजो सोमी तूं म्हजो सडवंदार बदली म्हजें काळीज बदली म्हजें जिवीत आज सगळ्या वायटांतल्यान उठोवंक आज सगळ्या वायटांतल्यान उठोवंक म्हाका सकतला भंय बोडला भंय पदवी तुका म्हज्या सोम्या जेजू पदवी तुका म्हज्या सोम्या जेजू अर्गा तुका घेवया उतार लूक चॅप्टर 6:36 उतार आयचे अशें म्हणटा की शिकून थोडो वेळ शिकून दिता आसतना
उतार ऐकाय कित्याक म्हळ्यार आमी मागणें केला सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा देखून जसो तुमचो बाप दयाळ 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 तशी तुम्ही दयाळ जाया तसे तुम्ही दयाळ जया तशी तुम्ही दयाळ जाया तसे तुम्ही दयाळ जया देखून जसो तुमचो बाप दयाळ देखून जसो तुमचो तसे बाप तुम्ही दयाळ दयाळ जाया तसे तुम्ही दयाळ तसे जया तुम्ही दयाळ जाया तसे तुम्ही दयाळ जया तसे तुम्ही दयाळ जाया तसे तुम्ही दयाळ जया ओ पॉइंट तशेंच आसूं न्ही या मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 13 एकडे वाचून सुरू करूया मातया प्रमाणे शुभवार्ता 14 वळत्यारातून एकडे वाचचे आमी ही खबर ऐकतच जेजू थंयचो भायर सरलो आनी एक दोणीर बसून एक वरे मुंगड सुवातेक गेलो पूण ती खबर मेळटच लोक शहरांतून पांय वाटेन हरी हरीनी ताची पाड धरून गेलो जेजू सशीन पांय वाटे हारी हारीनी लोक जेजू लागीं आयलो वळ 14 अशें तो दोनी वयलो सकला देंवताना थंय एकठांय जाल्लो ओड लोकां जमो देखतच लोकांचो जमो देखतास ताचे काळीज कळवळ्ळें लोकांचो जमो देखतास ताचे काळीज कळवळ्ळें लोकांचो जमो देखतास ताचे काळीज कळवळ्ळें ताचे काळीज कळवळ्ळें इसाया प्रवादी पुस्तक म्हणटा की 30 वळ 18 म्हणटा की तो दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा हांगा म्हणटा की ताचे काळीज कणवळ्ळें कोणाक पळोवन लोकांचो जमो पळोवन लोकांचो जमो पळोवन म्हज्या मगाचे न्हू इतली बाबणी सदांच देवाचे उतार आमी आयकून मागता आसतना आज हर एकल्यान जिवीत पळोवन ताचे काळीज कणवळना की कित्याक म्हळ्यार तो एक दयाळ मोगाळ विस्वासी जावन आसा लोकांचो जमो पळोवन जेजूचे काळीज कणवळ्ळें आनी जेजू म्हणटा की शिसा हांगा कितें तरी खावंक दिया कित्याक म्हणा हर एकल्याचे विशय मुखार आमी उतार वळ 15 वाचून सुरू करुया सांग जावन येताना ताची शिस्ताची सरशी येवन म्हणाले ही एक एकसुरी सुवात आनी वेळी उतरलो लोकांक दान सोडून हळ्ळ्यानी वचून जेवंक काय मेळटा जाल्यार ती पळय शीस म्हणटा हळ्ळ्यानी वचून जेवूं दी खावं दी एपडी दान सोड मुखार जेजू कितें म्हणटा पूण जेजून तांकां जाप जेजून तांकां जाप दिली तांणी वेची गरज तांणी वेची गरज ना तुमीच तांकां कांय तांणी वेची गरज ना तुमीच तांकां कांयपणी खावंक दिया तुमीच तांकां कितें म्हण खावंक दिया जेजू गुत्त आसा तांचेले ना जाल्यार हांव कितें तरी दिता कित्याक म्हणटा म्हळ्यार उतार जेजू लागीं आयलो व्यक्ती कोणी खाली येतान पाटी वचना जेजू लागीं आयलो व्यक्ती कोणी निराशपणां खाली येता पाटी वचना कितोय टेस्टमनी तुमी आयकते आसात कितें केदळा जेजूचे संपूर्ण भरोसो दवरला वेळा जेजूचे संपूर्ण पातयणी दवरला वेळा जेजू तो एक जावन रावल्या वेळा जेजू ताणी दिल्या उंड्याचेर मास्तेक मल्टिप्लाय करता कित्याक जॉन 10:10 म्हणटा की बरोवन वमताच्या मापान तो जिवीत दिता आज जावफ्रो तुज्या बँकान बॅलन्स ना जावफ्रो तुवें हातागेलें काम तें पोंता पावना जावफ्रो तुजे बिजनेसाचे मग अनेक व्हडले बिजनेस केला चॅलेंज रुपीन चॅलेंजा खातीर व्हडले बिजनेस केला जावफ्रो तो कोणी आड पळय घडये घडये म्हणटा ती तूं वयर वचो नाय म्हणून जावफ्रो तुज्या म्हणल्यानी तुका सोडला जावफ्रो आज दनपाराची ते सारा जावन आसा त्यो उठोवंक जाय उठोवंक कोण तुका आदरता जेजू कोणी उठयता म्हूण चिंती नाकात 38 वर्सां ताळेन आसता व्यक्तीक कोणें उठोवना जेजू गेल्ल्या वेळा म्हणटा की म्हजी म्हणली कोणी ना म्हळ्यार ताच्या म्हणल्यांक तो आशो नासतो जावफ्रो ताच्या म्हणल्याक तो वेट करनासतो जावफ्रो ताच्या म्हणल्याक तो राखो नासतो जावफ्रो कोण म्हाका उदक घालयता आसतना ताळे तिका सोडटा कोण त्या उदकाला घेवन म्हाका सोडटा आनी कोण म्हाका पयलें बरो करून आशेता कोणी नातली म्हज्या मोगाचें न्हू हांव तुमकां घडीत सांगूंक आशेता 26 वर्साच्या तरणाट्याच्या जिविताचे घडीत सुसायड करच्या परिस्थितीर हो तरणाटो आसलो ताबोरस्टाम लास्ट इयर तो रितीरेक आयिल्लो ताणें म्हणलें इतलेंच की हांवें म्हज्या म्हणल्या व्यक्तीक पयशे दिले म्हज्या म्हणल्या व्यक्तीक पयशे दिले आनी व्यक्ती म्हणूंक लागलो की हांव तुका पारगांवांत व्हरतास ब्रदर
म्हाका तेणें पयशे गेले विजा गेले. तो म्हणटा आतां हांवें दुसऱ्या एजंटा कडेन पयशे दिला आनी तो केदाळा पाठयता म्हाका कळीत ना. कित्याक म्हण तुवें व्हर म्हणलें, हांवें तुका व्हरच्या खातीर त्या एजंटाक कॉन्टेक्ट करून ताचे कडेन पयशे दिले. आतां तो फोन उखलना, म्हज्यान कितें करूंक जायना. आनी हे पयशे म्हजे न्ही, मम्मीचे आसता इतले भांगार ब्रदर तिणें हातान दवर. म्हज्या म्हणा लागलें की पुता हें आमचें लायफ, हे भांगार खंय म्हणी कितें जालें वयस जाल्यार हांवें तुवें दोगांय जाणां जीव काण घेवचे. तसल्या परिस्थितीर कितें करचें म्हण कळोंक ना. हो म्हजो कजन अशें म्हणटा, कोणाले सांगचें ब्रदर. आतां जीव काण घेतल्यार म्हजी आशी एकच म्हजी आवय ती कितें करतली, तिका आसचो एकलोच पूत हांव. म्हजो डॅडी ताची भलायकी बरी ना, तांकां कोण पळयता ब्रदर. तसल्या परिस्थितीन ह्या ताबर हांव रितीरेंत आयला. आनी म्हज्या मोगाचें रितीरेच्या 4 दिसा हांवें ह्या भुरग्याचे मुखामळ पळयलें, दुख्खा गळोन रडटालो. आनी म्हणटा की आपल्यान अशें करचें गी ब्रदर. हांवें इतलेंच म्हळ्यार आपल्या म्हणल्याच्या विशयान सोड आपलो म्हणलो एकलो आसा तो तुजो आपलोच. तो केदींच तशें करचो ना. ह्या रितीरेन ते सोडसो डिलीट करतो पार्ट, तुका वाट आनीक देव दाखयता. रिट्रीट जाली, बरें करून संतोश समाधानान तो घरा फाटी गेलो. म्हज्या मोगाचें दीस पाशार जाले, विजा येवंक ना, जावं खंयची वाट ताका मेळोंक ना जाल्यार देव ताच्या मदें उबे रावलो. एक सिंपल घडीत तो म्हाका म्हणा लागलो की ब्रदर आमचें घर खंय आसा थंयच तो जागो इम्प्रुवमेंटाक गेलो. कित्याक म्हळ्यार तें व्हडली एक मॉल आनी कितें पळय थोडी सुवात थोडे पळय इम्प्रुवमेंटाचे जागे, ते जागो सगळो इवन 3च म्हयन्यांनी ते जागेची रेट वाडोवंक सुरू केले. कित्याक ते रोड आयलो आनी थंय थोडी हॉस्पिटलां आनी कितें पळय जावंक सुरू जालें. आनी आमी खंयच्या जाग्यार आसा आमगेलो जागो आसलो, मॉलांतलो जागो पडल्या बरी आसलो जागो, त्या जाग्यार देवान बऱ्यांतले बरें मॉल दिलें. आनी घराक विशय कळ्ळी, आमी थोडो जागो विकलो आनी भांगार सुटयले. आमी आज त्याच सुवातेर आमी कितें बिल्ड करनासा, मात्र न्ही की देवान आज आमची खंत दूख पयस केला. म्हज्या मोगाचें आमी चिंतला बरी आमचो देव न्ही, आमचो देव कणवळायचो. हांवें फाटल्या 4.5 वर्सां पळयलां की थोड्या जाणांची घरां चालींत आसली, फ्लॅट जाली, तांचे डबल रेट मेळ्ळी. थोड्या जाणांची घरां खंय नासली, कश्टांत आसता वेळार थंय एक हायवे येयलो जावं फुरो, एक मॉल आयलें जावं फुरो. देवाक कळीत आसा जावं फुरो, तूं कोणीय सोडटा जावं फुरो, देवाक कशें तुका वयर काडचें म्हणून मनशाक तुज्या शेजाऱ्याक तुज्या कुटुंबादाराक कळीत ना. ताणें चिंता जाल्यार गेले, एंड जालें, मुक्त जालें. म्हज्या मोगाचें मुक्त जालें म्हणल्या वेळारच काम करचें तुज्या देवान. त्या खातीर आमचें काळीज नितळ निर्मळ आसूंक जाय. जेजू लागीं शीस म्हणटात गी हांगा आमच्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो. जेजू म्हणटा ते हांगा हाडा, हांव मल्टिप्लाय करता, हांव बेसांव घालता. त्या खातीर देवाचे बेसांव एक आमच्या जिवितान आसले वयस जालां, देवाचो आशिर्वाद एक आमच्या जिवितान आसलो वयस जालां. कोण कितेंय चिंतू दी, देव तुज्या पक्षान आसा. ह्या दिसांनी हांव पळोवन आसा थंय ते कन्वेन्शनाक गेल्ल्या वेळार कितलोय लोक दोळान ते तुका गळयते आसा. ब्रदर आमचे पयशे सांपडला, ब्रदर आमी रिणार आसा, ब्रदर आमच्या घराक काम ना, आमी हातां गेल्लें काम पोंता पावना, कोर्टाचे केसींत आसा, मुखार वचून वाट मेळना, आमच्या भुरग्याक सैरीक मेळना. इवर विंगड रितीन आज आमी कश्टान आसात. तर काकूदार तो जेजू आमची काकूत करिना गी, आमची दाय दाखयना गी, आमचे कश्ट पळोवन ताका सुरसुरे बघून आमकां थंय ते उठयना गी. परतून म्हणटा आमी चिंतला बरी आमचो देव न्हय. म्हज्या मोगाचें आमचो देव विस्वासी, आमचो देव दयाळ. हांगाचो व्हिडिओ तुमी पळयतालात ह्या वेळार, कित्याक म्हळ्यार 2 मस्ती 5 उंड्याक जेजून बेसांव घालून सगळ्यांचे ताण आनी भूक त्या जेजून आज थांबयला जाल्यार तुजे कश्ट, तुजी इराराय, तुजी बेसराय, तुजी अस्कतकाय सगळें त्या जेजू कळीत आसा. ह्या सोमाराच्या दिसा धैर्य साडी नाका, ह्या सोमाराच्या दिसा धैर्य साडी नाका, ह्या सोमाराच्या दिसा विस्वासी राव. ह्या सोमाराच्या दिसा तुज्या आदाराक तुजो जेजू येतालोच.
येतालोस सांफ्रो लाखांनी रीण आसा ते रीण फारी करून देव तुका अनेक वाट दाखयता. पळय इतले भांगार बँकान दवरले, पळया रेट येनातल्या बरोड पडल्या ड्राय लँडाक देवान अशी वाटूक ते केली की ते जागेच फळादीक केले. म्हज्या मोगाचे न्हू भांगार सुटयले मात्र न्ही, उरल्या पयशांनी त्याच जागेर तांणी कितें करूंक सुरू केलें, कित्याक देव तुका अनेक वाट दाखयता. एक घडी म्हज्या मोगाचे व्हिडिओ आमी पळोवया. Did they find some bread? If they've got bread, be ready. We'll probably be first. Feed them. What has changed? Are we... Organize the people into groups of 50 and 100. Gather up 12 baskets to distribute the loaves and fish. Was I unclear? No. This feels familiar. Maybe. Let's go. Does anyone have a basket? Please borrow a basket. Anyone? Please. Come on. Yes, it's important. Yes, over here. Feed them. Anyone? Yes. Anyone have a basket? Anyone? The kingdom of heaven is like a grain of mustard seed that a man took and sowed in his field. Anyone have a basket? It is the smallest of all seeds. But when it has grown, it is larger than all the garden plants. It becomes a tree, so that the birds of the air can come and make their nests in its branches. I've got one. Let's just Come on, break up the bread. Okay, how many do we have? How this is going to work? There, you take some. There. Work the tracks. Just need some. Give me some of that. Split you got enough? Just like that. Yeah. There's. Anyone need some? It's better than the tail. That's the last of it. Yeah, that's the last of it. All right, Marcus, you can have your basket back. Basket, look! Is your basket full? You see this? You see all this? How? How did you... I've kept you here all this time giving you spiritual food. But you clearly need actual food now. So let's eat. आमची नदर या कुर्साचेर आमी लावया आनी मागया सकाळीच्या वेळा भियानाका आयच्या दिसा येवच्या सोलवणे खातीर आयिल्ल्या कश्टा खातीर किमोथेरपी आसा गी डायलिसीस आसा गी तुझे मेडिकल चेकअप आसा गी ब्लड टेस्ट आसा गी तुझी इंटरव्यू आसा गी तुझ्या भुरग्यांची एग्जाम गी सगळे त्या सुमेच्या हातान समर्पण दी हे कालवारच्या कुर्साच्या मुळान हे सगळे पळोव दी आनी दैवीक सकत ह्या वेळा तुझी जिविता वळोवची तर म्हणया सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुझ्या भाग्यवंत रक्तान तुझ्या भाग्यवंत रक्तान तुझ्या पवित्र रक्तान तुझ्या पवित्र रक्तान आमकां सुटकाला भोय आमकां सुटकाला भोय सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नावान सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या सोम्या नावान जेजू क्रिस्ताच्या नावान सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या आज नावान हांव मागतां आज हांव मागतां सगळे म्हजी सोलवणी सगळे म्हजी सगळे म्हजी इरादा
राय सगळी म्हजी बेजराय सगळी म्हजी जसकत काय हांवें हातागेलें काम सगळें म्हजें टेस्ट आयच्या दिसाचो दीस सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर तुझ्या दैवी संतेन भर तुझ्या दैवी संतेन भर अभिषेक कर सोम्या जेजू अभिषेक कर सोम्या जेजू जेजू नासरतच्या नावान जेजू सर्वंतराच्या नावान जेजू सर्वंतराच्या नावान आमचेर कितें आयला सगळे सण आसूं दे सगळे सण आसूं दे पदवी तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या जेजू मगाच्यान जाणकलाचो दीस तुमचो आशीर्वाद असो बेसांव असो कृपेचो जावं दी आज ह्या मागण्या तुमी भाग घेतला आज तशेंच कित्याक आमचो देव दयाळ आनी काकुतार आज दनपारां 2:45 तान 4 o'clock म्हणसर भोव आपुरबायेचे उतार विंचून घेतला उठ ते उठोंक जाय विंगड विंगड समस्या जेजू आज तुका उठयता तूं उठोंक जायना जाल्यार रे जेजू हात दितलो आराधनाच्या वेळार आनी उठ म्हणून तुका सांगतालो त्या खातीर आज 2:45 तान 4 o'clock ह्या आराधनांत भाग घेवया सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार शुक्रार 5 दीस सुखान आसतना आराधनांत भाग घेया आनी लास्ट मोठो प्राचित करया हे सांपडल्या सांकळेत हांव जेजू आज आमकां उठयतलो तशेंच म्हज्या मोगाच्यान एनाउन्समेंटींग अशें आसा की 21 आनी 22 तारखेर म्हळ्यार शुक्रारा आनी शनिवारा सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इस्ट म्हळ्यार आमची फिरगत संघा ओपन ग्राउंड आउटरीच जावन आसा ओपन ग्राउंड आउटरीच जावन आसा सांजे 6 वरां राती 9:30 वरां पर्यंत अर्का वकाडी मिसाचें बलिदान पवित्र विशेष आराधना सुटकेचे हांव आनी इतर ह्या जग त्या सोद ओपन आउटरीच पिडेवंत घेवन येया विशेष भुरग्यांनो तरणाट्यांनो तुमी येया ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश दोन्ही लँग्वेजीत आसतले 23 तारखेर मोगाच्यान एक विशेष मांडावळ सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च स्कूल ग्राउंड ओपन ग्राउंड गॉस्पल बँड म्हज्या मोगाच्यान लास्ट इयर आसलें ह्या वर्सा आसा गॉस्पल बँड सांजेर 6 वरां 9 वरां पर्यंत तुमच्या सगळ्या तरणाट्या हे इंग्लिशान आसतले सगळ्या तरणांक लिंक आसा स्कॅन करून रिजिस्ट्रेशन करा हे फ्री जावन आसा परत म्हणटा एकल्या 5 जाणांक मनीस सांगा आनी तरणाट्या मुखार धाडा कितें जायते ह्या जग आनी बरें यूथ बरें करताले आनी आराधना आसतले तरणाटे विशेष आमी आराधना चलो व्हरतले हांव त्या आराधनान एंडाक मागतले हांव त्या खातीर गॉस्पल बँड म्हणून ओन्ली नाचचें मात्र न्ही देवाची उतारी आसा आराधनी आसा आनी तरणाट्यांक बिलकूल अशें बोर जावचें ना ते सांगा एकामेकाक तशेंच बुधवारा आनी ब्रेस्तारा 19th आनी 20 म्हज्या मोगाच्या आवर लेडी ऑफ एसम्पशन चर्च कांदिवली वेस्ट परत म्हणटा आवर लेडी ऑफ एसम्पशन चर्च कांदिवली वेस्ट बुधवारा आनी ब्रेस्तार 19 आनी 20 सांजे 7:30 तावन 2:30 वरांची विशेष रिट्रीट आराधना जावं आसा ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी मालाड आनी बोरिविली कांदिवली गोरेगांव सगळी येया व्हड संख्यान सांगा पिडेस्तां घेवन येया तुमचे विशेष आराधना भुरग्यांक घेवन येया तरणाटे घेवन या सोम्याचे दैवी सगळ्यात अनुभव करया ह्या सगळ्या मांडावळीचेर तुमी मागूंक जाय देव तुमकां व्हरते आशिर्वादांनी बेसावनी कृपेनी बरो दी आमेन परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड एक भाव UAE थावन देवान ताच्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता तो म्हणटा म्हजो पूत UAEंत एक बऱ्या बँकांत इंटरव्यू दिल्ले आनी तो इंटरव्यू पास जालो तरी सबार तेम पर्यंत ताका ऑफर लेटर येवंक नातलें तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां म्हणजे साम चॅप्टर 9 वर्स 9 साम चॅप्टर 18 वर्स 2 आनी साम चॅप्टर 46 वर्स 1 आमी कळनासतना कुटुंबा समेत उसारण मागूंक सुरू केलें अजापितरान म्हणले बरी एकच हप्ते भितर म्हज्या पुताक ऑफर लेटर आयलें देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां लेविटिकस चॅप्टर 26 वर्स 12 हांव तुमचे मदें चलतलो हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात एक भयण तिच्या आवयच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हजी मम्मी पडून ताच्या पांयांक सारकें मार जाल्लेलें आनी आमी ताका डॉक्टरा लागीं आपोवन व्हेलें
आनी डॉक्टरान ताका ऑपरेशनाची गरज आसा म्हण आमकां सांगली. तवळ आमी भियेल्यो आनी डिवायन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशनां बरोवन गेले आनी ताच्या पांयांचें ऑपरेशन सक्सेसफुली जावचे खातीर आमी देवा लागीं मागलें. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी म्हज्या आवयच्या पांयांचें ऑपरेशन सक्सेसफुली जावन आतां सगळें दूख गेलां आनी म्हजी आवय आतां बऱ्या तरान चलूंक शकता देखून धन्य देवाक आमी काळजांत अर्गां दिता. साम चॅप्टर 91 वर्स 15. तो म्हाका उलो मारतना आनी हांव ताका जाप दिता. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताचें शिकप अखेर जावन सबार तेंप जाल्यारय ताका एक बरें काम मेळनासलें आनी जायते कडेन ताणें इंटरव्यू दिल्ली तरी खंयच्याय इंटरव्यूआंत पास जायनासलो आनी ताका एकच एक काम मेळ्ळें ना. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसारून मागतलीं. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या पुताक एक बरेंतलें बरें काम मेळ्ळे खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 17. तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेंच हत्यार सुफळ जावचें ना. एक भयण पुत्तूर थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक मायनॉरिटी स्कॉलरशीप मेळचे खातीर हांवें अप्लाय केल्लें आनी जायते अडकळे आशिल्ले जाल्ल्यान हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तें स्कॉलरशीप आमकां मेळचे खातीर हांव कळनासतना मागतलीं. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या पुताक मायनॉरिटी स्कॉलरशीप मेळ्ळा देखून हांव धन्य देवा काळजांत अर्गां दितां. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5. तूं जिवंत आससर कोणूच तुजे विरोध रावंक शकचो ना. जशें हांव मैजे सवें आसलो तशें हांव तुजेय सवें आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका संडचो ना. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा सबार दिसा पयलें म्हजे 50,000 रुपीज म्हळ्यार 50,000 रुपये मिस जावन गेल्लेले आनी ते खंय गेले म्हूण म्हाका कळीत नासलें. त्या वेळार जायते जाग्यार हांवें सोदलें तरी म्हाका ते पयशे मेळ्ळे ना. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कळनासतना उसारून ते पयशे म्हाका पाटी मेळचे खातीर हांवें मागले. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी थोड्याच दिसांनी ते मिस जाल्ले म्हजे पयशे म्हाका पाटी मेळ्ळे देखून धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. जर्माया चॅप्टर 1 वर्स 8. तांकां भियेनाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवें आसां. उलयता तो सर्वेस्पोर. एक भयण तिच्या आवयच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या मम्मीक कठीण खोंकली आशिल्ली. इतली चड खोंकली आशिल्ली की ताका आमी डॉक्टरा लागीं आपोवन व्हेलें. डॉक्टरान ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केलें आनी ट्रिटमेंट स्टार्ट केलें तरी तिची खोंकली कांयच उणें जावंक नासली. आनी ताच्या उपरांत हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी दनपारच्या 2:45 ऑन 4 o'clock म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनान म्हज्या आवयक हांवें सरेंडर करून मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां सबार तेंपातून आशिल्ली ती खोंकली संपूर्ण तरान नपयत जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 49 वर्स 15. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत गाय, आपल्या कुसवेच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय, पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यारय हांव तुका विसरचो ना.